पहिले पासून आमचे पूर्वज करी द्यायला त्याच्यावरच आमचे पोडके जाताले त्यांचे. आता आम्ही ती स्वतः तसंच वसव चालवचं म्हणून करता. आता हे बघा, ही जी न आहे ती न पहिले अशी राहिली. आता ती रोन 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 जायत जायत जाय सगळे भटक्याचे भाट ह्या भाटातले माठ पडले, माठ पडले ते भटक्याचे पडले. पण तेच आता झाडां अशीच जर पडत पडत गेली जाल्यार आमच्या शेतांत पावतली, आमकां वळसून वचपाक वाट मेळची ना, तशीच मागीर शेतांय पिड्ड्यार जातली. तेन्ना हेचेर सरकारान कितें उपाय घेवचो आनी हे झाडां बांदची ना जाल्यार कितें तरी उपाय घेवचे, कित्याक आमकां फुडें लुकसाण जावचें न्हू हेचेर मातशी खबरदारी सरकारान घेवची. शेतां आमी कितके वर्सां वर्सां करता, आमी आमचे बापूय करतालो पयले आजार करतालो आतां आमी करता. आतां वाटत जाल्यार शेतां येतले कशें, आमी वाट कोसळ्या सगळें झाडां सगळीं कोसळ्ळी ना सरकारान कितें कितें तरी झाडां बांदची जाल्यार आमकां तरी उपाय करून दिवचो कितें तरी सरकार शेतान येवपाक. शेतान येवपाक सद्द्या वाडना आमकां आतां, आनी शेतान शेतान वाडना आमी शेतान वता वयतले काय सगळीं कसो कसो सगळीं शेतां तेकली आमच्या तेन्ना आमकां लोकांक सगळे शेताचे लोक अवलंबून आहा. भुरग्यां आतां भुरग्यांक आमकां भुरग्यांक सगळ्यांक जेवपाक खावपाक फुडें मेळचें ना कितें. हें आतां तुमचें खंयसर पडटा नांदोडा? नांदोडा तूं बिब्याखान म्हणटा, बिब्याखान. आतां कितलीशी कोसळ्ळां ही? सगळ्यो 500 मिटर कोसळ्ळी सगळीं झाडां. ही कितें कारण आसतलें कोसळपाक? काय पावस चड पडलो म्हणून काय चडलो, उदीक येयलें खूब आनी खंय खोल जाला न्ही, खोल जाल्यार झाडां खंय कोसळटा. ही आमची आवय बापूय पयलीं पासून शेतां करताले. हांगा हीं शेतां आतां पावसाच्या दिसांनी, मागीर हांगा मिरसांगो हें तें लायतालो. आनी ही बांय आमची, हे बांयक अजून 5 फूट सुद्दां उरांक ना ती कोसळपाक. ही बांय ना जाल्यार फाल्यां आमी मिरसांगे बी कशें लावपाचें? आमी ल्हान आसतना हांगा हे शेतांचेर पोट भरलेलें आहा. आतां ही झाडां ना म्हटल्यार कमीत कमी 600-700 मिटर कोसळ्ळी आहा. आनी ती आतां शेतान वचपाक कांयच उरांक ना. ही आतां पडटली, ही गॅरंटी. तेन्ना ह्या सरकारान आमकां तर ही सर्वीस दिवकच ना. आमी हे मिरसांगे ल्हान शेतां ल्हान पोट भरतात. तेन्ना हे सरकारान हो आतां आमचे मंत्री बिंत्री जाल्यात तेंच्यांनी हांगा येवन फाल्यांच्या फाल्यां हेचेर लक्ष घालपाचो. आनी कित्याक कोसळ्ळें आनी हेचें कितें जालां? ते भाटकाराचे माड पडले, भाटकारांचे तेंचे कांय ना. आतां आमी शेतां ही गेली जाल्यार आमी कितें खावपाचें? व्हिडिओ जर्नलिस्ट प्रकाश गडेकर फ्रॉम म्हापसा फॉर HCN.